नमस्ते. जय श्री कृष्ण. आमगेल मायंड खंय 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 धांवता आसता न्हय. ताका एक कंट्रोल हाडका जाल्यार आमी एक मेडिटेशन करपाची म्हणटात. आमगेल मायंड पॉझिटिव्ह थिंक करता, फुडले नेगेटिव्ह थिंक करता जाल्यार ते आमगेल थॉट्स आमगेल कंट्रोलाक येवका जाल्यार आमगेल विचार समजका. विचार समजका म्हूण जाल्यार आमगेल मन समजका. ह्या विशयार म्हगेले सुमार टॉपिक्स आसात. आज एक विशय सांगता. हांव केन्नाय सांगचें आसा. थिंक पॉझिटिव्ह. एक फावटी एक आचारी सडनली तागेलें डेथ जाता. बायलेक चेडूआ पळोवका, घराक खर्च जावका म्हणून ती तिगेल्या पुताक तिगेल्या लॉकरा आशिल्लें एक नीलम हार दितानी म्हणटा, तुगेल बगले कडेन घर कडेन तुगेलो बाप्प आसा ताका वचून ह्यो हार विकून यो. ताका सांग अम्माक आतां दुडवा अगत्य आसा म्हूण ह्यो एक हार तुका विकूं सांगला म्हूण. तो चेल्लो तो हार घेवन बगले बाप्पाल्या येता. बाप्प पळयता आनी ताका म्हणटा कशें म्हळ्यार ह्यो हार तुगेल्या अम्माल्या वापस व्होन दी आनी तूं एक काम करी म्हगेले थोडे दीस कामा लाग. थोडें काम शीक. आतांच तुमगेल्या खर्चा विशयान तूं टेन्शन घेवनाका म्हूण सांग तुगेल्या अम्माक म्हूण. तो चेल्लो येवन तागेल्या अम्माक सांगता, शीश अम्मा घे तुगेली माळ भितर दवरी. बाप्पान आतां म्हाका कामा लागूं सांगला तागे लागींची काम शिकूं सांगला म्हूण. तशी तो चेल्लो तागेल्या बाप्पा लांगडी कामा लागता. थोडे समय वता, काम शिकता. मागीर ताका एज्युकेशनाक आनी दुड जावचो पडटा म्हणून तेन्ना अम्मा म्हणटा आतां पूण ह्यो हार वचून वीक मराया म्हूण. ती हार दिता. आतां तो काम शिकला. ताका गोत आसा ताजी वॅल्यू कितलें मोल बान दिता म्हूण. तो टेस्ट करतना ताका कळिता कशें म्हळ्यार ते नकली आसा म्हूण. म्हळ्यार बद्द न्हय तो नीलम हार म्हूण. फुडल्या बाप्पाल्या वता आनी बाप्पा सांगता, बाप्पा उडका ससऱ्या हांव तुका नीलम हार घेवन येयलो. तूं म्हाका काम शिकयलें निमिती म्हाका कळ्ळा ह्यो हार बद्द न्हय म्हूण. तेन्ना तुका केल्या आवडटा तुका कळ्ळें नाशिल्लें म्हूण. कडेन बाप्प म्हणटा तूं म्हगेल्या घेवन येतना म्हाका कळ्ळा ते बद्द न्हय म्हणून. बट हांव तुका तेन्ना सांगिल्लें जाल्यार तुजो तुगेल्या अम्माजो नमगता आशिल्लें वे. हांव म्हगेली रिस्पॉन्सिबिलिटी दाखोवन म्हाका शिशोरच्याक हें एक रिजन दिताच म्हणून तुमी लेखता आशिल्लीं ती. तुमगेले वायट टायमा वेळार हांव तुमकां हेल्प करनी म्हणून जाता आशिल्लें म्हणून हांव तुका म्हगेल्यान कामां करी. कामा सेरवतर तूं काम शिकिल्ले निमिती आतां तुका कळ्ळें की हें बद्द न्हय फेक हार म्हूण. तशें आमकां आमी केलेले चुकी आमकां कळटा एक एक पाटी. या आमी जावन दोळ्यान पळयलेले विशय आमी नमगता ती. तशें आतां तुका जी म्हायती कळ्ळेले निमिती
तुका कळलें की हें फेक म्हणून. तशें केन्नाय आमी खंयचेय विशय म्हणटा न्हय, दोळ्यान पळयवका, आमगेले कान्नान आयकुका. ताका लागून मानता वेळी ना, दोळ्यान पळयलें आनी कान्नान आयकलें लेगीत फाटी फेक आसता. एनिवे आमी चांग बंद दवरया, चांग लेकुया आनी चांग करुया. ओके? टेक केअर. जय श्रीराम.